Izraelace adle onbo. Tumcea sorvespra devaco mokurat, ani tacea kaidyak sodac kalti zayat. Sorvespra vishi tumi zaite dekla ani aikola, hem bag tumcea burgyak melchena, tya pasot tumi te visorche nui. Sorvespra devaci thorai ताची पदवी आणि ताची विजमिता तुम्ही देखल्यात इजिप्तांतल्या पातशयाक आणि ताच्या देशाक किती केले ते सगळे तुमच्या डोळ्या मुखार घडले. ताच्या लष्कराक घोड्यांक आणि जुजाच्या गाड्यांक तुमची पाटीक लागलोली त्यांना तांबड्या दोर्यांत बुडोवन मारली. ये तुमका थावे तुमी हांगा पावच्या आदी वरोण्यात तुमका कितें केले ते तुमी बरे जाणत. दातान आणि अभिराम या रिवबेनाच्या कुळाच्या आणि हेलियाबाच्या पुतांक केले ते मातशे मनांत हाडात. सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार जमीन उक्ती जाली आणि तांकां जिवेच गिळ्ळे. आनी तांच्या सांगाता तांची कुटुंबां, तांचे चाकोर, तांचे तोंबू आणि तांची जनावरां हे सगळे जमनीच्या पोटांत गेले. हो होय, हे सगळे तुम्ही देखलां. ही सर्वेस्परान आदल्लोली कोट्टुका. सर्वेस्परान आदल्लोली कोट्टुका. बासावण्यो आणि शिडकावण्यो. हाईज हांवें तुमकां दिल्यात त्या सगळ्या कायद्यांक तुमी खालती जायात. तेन्ना तुमी सोंपेपणी जॉर्डन नद उतरून भितर सरतात ते गांव तुमच्या ताब्यांत घेवंक पावतल्यात. आनी सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक आनी हांचे संस्थीक दिवंक बासायलोल्या आस्तीक आनी सुफोळ गांवांत जायतीं वर्सां जियेतल्यात. तुमी आतां भितर सरतल्यात तो इजिप्ताच्या गांवा भाशेन न्हय. हांगा तुमी जायतीं वर्सां जियेल्यात. तुमी वमताल्यात पूण जमीन शिंपूंक तुमकां बरेच कश्ट पडटाले. पूण आतां भितर सरतल्या तो गांव दोंगरां घोलांचो आनी पावस जमीन शिंपता. सर्वेस्पोर ये जमनीची परामूस करता आनी वरसभर जमनीची जतन करीत रावता. तर आयज हांवें तुमकां दिल्यात ते कायदे पाळात, सर्वेस्पराचो मोग करात आनी सगळ्या तुमच्या काळजान ताचे सेवेक लागात. हे परी तुमच्या शेताक गरज तेन्ना तो पावस घालतलो. गिमान तशें वसंतींत आनी तुमकां ओरो पिकतलो आनी सोरो आनी तेल आसतले. आनी तुमच्या गोरवां हिंडाक पुष्कळ चोरो तुमकां गरज तितलें जेवण खाण आसतली. पूण सर्वेस्परा सरशिली कोड सोरून हियरां देवाक भोजू नाकात. ओ
अशें करशात जाल्यार सर्वेस्पोर तुमचेर रागार जातलो, तुमकां पावस घालचो ना, तुमची जमीन सुकतली आनी शेतांक कांयच पिकचें ना. आनी जमीन बरी सुफळ आसतना तुमी वळवळून थंय मरतल्यात. संक्षेप, ही म्हजी उतरां तुमच्या काळजांत आनी अत्म्यांत कोचोन दवरात आनी ती तुमच्या हाताक एक खुणा कशी आनी तुमच्या कपलार एक तोकटो कसो बांदात. तुमच्या भुरग्यांक ते शिकयात घरांत जावं घरा भायर, विसवांत जावं वावरांत, तुमच्या मना तोंडांत गळयात. तुमच्या घराच्या दाराच्या कवडांचेर आनी दारवट्यांचेर ते बरोयात. तेन्ना तुमी आनी तुमची भुरगीं सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक दिवंक बासायलोल्या गांवांत लांब आवग भोगतल्यात. जमनी वयर मळब आसोसर तुमी जियेतल्यात. हांवें तुमकां दिल्यात ते परी सगळ्या कायद्यांक पाळो दियात. तुमच्या सर्वेस्पराचो मोग करात, ताच्या फोर्मणांक पाळो दियात आनी ताका विश्वासी रावात. तेन्नाच तो ह्या सगळ्या पोरजांक तुमी फुडें सरतात तितलेच हांगाच्यो भायर घालतलो आनी तुमच्या परस वर्त्या आनी बोलीस पोरजांच्या गांवांत भितर सरून तो गांव आपल्या ताब्यान घेतल्यात. तुमी पावळ घालतात तितलोय गांव तुमचो जावन आसतलो आनी तुमच्या गांवच्यो शिमो दक्षिणेचे वाटेन वरोण्यांत थावन लेबानोनाचे दोंगर पुर्यान उत्तरीक युफ्रातीस नोद उदेंतेक आनी भुमोदेव दोरिया अस्तुमतेक. त्या गांवांत तुमी वेतात थंय सर्वेस्पोर सगळ्या लोकांच्या काळजांत तुमची भिरांत रिगोयतलो. अशें ताणेंच बासायलां आनी कोणूच तुमकां आडावचो ना. पळयात आयच्या दिसा तुमचे मुखार आशिर्वाद आनी शिराब हांव घालतां. आयज हांवें तुमकां आमच्या सर्वेस्परा देवाच्यो आज्ञा दिता, त्यो तुमी पाळशात जाल्यार तुमचेर आशिर्वाद आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्यो आज्ञा तुमी मोडशात जाल्यार आनी आयज हांवें तुमकां रस्तो दाखयला तो सोडून तुमी वळखूंक ना त्या देवा पाटल्यान बेशात जाल्यार तुमचेर शिराब. तुमी तुमच्या ताब्यांत घेवचो आसा त्या गांवांत सर्वेस्पोर तुमकां पावयतोच तांतली एक वोस सोबे माजार परगोटात. आशिर्वाद गेरेजीन दोंगरार थावन आनी शिराब एबाल दोंगरार थावन. हे दोनी दोंगर जॉर्डन नदीचे अस्तंतेक उरतात. कानानितांच्या गांवांत जॉर्डनीच्या गोलांत जॉर्डनाच्या गोलांत अस्तंतेचे वाटेन मोरेचे पवित्र रूख आसात. तांकां चड पयस न्हय गिलगालाच्या शाराशी. तुमी आतां जॉर्डन नोद उतरचेच आसात आनी सर्वेस्पोर तुमकां दिता तो गांव तुमच्या ताब्यांत घेवंक लागीं पावल्यात. तो गांव घेवन तुमी थंय ठिकाण करतोच. आयज तुमकां दिता ते सगळे कायदे सांबाळूंक विसरू नाकात. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जाग दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.